ऑनलाईन शॉपिंगान बारीक व्यवसायी, रिटेलर, शॉपवाले, गावातले पसरकार, वाईन ओनरांक काबार केल्या। ऑनलाईन शॉपिंग सर्व्हिसेन थळावे बाजारपेठेर भोव परिणाम केला। सरकारान हाचेर उपाय काडचो मडगावच्या पसरकारांनी पुराय गोंयांतल्या व्यावसायिकांचे वतीन मागला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। तुम्ही जाण आसतले की जी ऑनलायन सिस्टम ती चालू जाले कडेन आसा ह्या ऑनलायनीचेर घर बसल्याक सगळो म्हाल जो आसा वो घरा कडेन येवन मेळटा आनी घर बसल्याक सगळे खंयच भायर वचपाक पडना। आनी हेजेच खातीर जेन्ना ऑनलायन ही घरपोच पावता त्या टायमार खंय तरी हे जे शॉपवाले आसात ह्या शॉपवाल्यांक खंय तरी पोटाचेर पांय दिल्ले आसात जाले कडेन आसा। जेन्ना हे शॉपकार आपल्याले शॉप चलयतात तितून भितर पळोवपा पडटा की कितलेशे कामगार उरतात, त्याच बरोबर लायटी बील, उदका बील, त्यांची टॅक्स जे आसा हेंय पळोवपाचें पडटा आनी हे दिसान टॅक्स वाडत आसात। आज आमी अशेंच करून पळोवया की सगळे जे शॉपवाली शॉप घेवन आसात हेंचे कडेन आज आमी विचारून घेवया की ह्या ऑनलायनीचेर तुमकां किती प्रॉब्लेम जाता, किती फेस करूंक पडटा आनी ऑनलायन सिस्टम कशी बऱ्या पडपाची काय वायट पडा हे आज तेंचे कडच्यान आमी जाणून घेवया। सांगपा म्हणजे ऑनलायन जशी स्टार्ट जाले आसा तेन्नाच्यान आमकां मार्केटान सामको बिजनेस डावन जाले आसा। ते लोक सगळे ऑनलायन घेता, बाजारान कोण येवपाक तयार जायना। आमी आतां इतले लाखांनी वेपार हाडटा करता पण आमकां गिरायक कांय जायना। पयलीं आमचे मार्केट पे चलताले आनी लोक मार्केटान येताले ते तरी बरें आशिल्लें पूण आतां म्हणल्यार कांयच ना। कितें सांगलें ऑनलायन सवाय, ऑनलायन हे, ऑनलायन ते, फक्त ऑनलायनाचें सांगतात। जाल्यार आमी आतां बाजार कितें करपाचें? जाल्यार मातशें तुमी गव्हर्मेंटान कितें तरी आतां आमकां लागून कितें करपाक जाय की आमकां हांगा लायटी बील, इन्कम टॅक्स, सेल टॅक्स सगळें भरपाक जाय। जाल्यार हें सगळें आमचें कशें जातलें करपा खातीर? तितून भितर वर्कर्स काम करता तेंचेय काडूंक जाय, तेकाय पेमेंट दिवपाक पडटा। तेजे सकाळीचे सांजचे म्हणजे ब्रेकफास्ट हे ते सगळें दिवपाक पडटा आनी टॅक्सय आसा तेचे सगळें आसा। सो तुमी कितें मागतात आतां? आमी मागता की गव्हर्मेंटान मातशें कितें एक्शन घेवपाचें ऑनलायनाचेर म्हणून। एक सांगचें म्हणल्यार पयलीं एक सांगपाक सोदता आमच्या गांवांत असलें एक शॉप सुपर मार्केट टायप नासलें गांवांत, बारीक बारीक पसरे आसले आनी एक म्हणजे गांव एक हें आसलें गिन्याना तकल्यान बसतालें गांवांत एक सेल्फ सर्वीस लोकां दिवपा असली एक कोच म्हण आनी मागीर आमचे थंय मागीर जायते जाणांनी चालू केलें, एक बरी गत जाली। आनी पूण आयज कितें जाता हे शॉपाचेर एक इन्व्हेस्टमेंट जायतो इन्व्हेस्टमेंट केला आमी आनीक पूण कितें जाता जायते आतां इनोव्हेशन येयलां, आतां जायते ऑनलायन सर्विसीस येयले आनी ते कितें कोत्ताय तेंके प्रोक्युरमेंट कॉस्ट जायतो लो आसता कित्याक ते डायरेक्ट कंपनीकसून घेताय आनी तेंचे मार्जीन हाय आसता आनी ते डिस्कावंट दिताय जायते। पूण बारीक जे रिटेलर आहाय आयज सफर जाताय कित्याक जायतो लोक जाता डायरेक्टली घराक वचून येताय, घराक वचून तेंक डेलिव्हरी येता, तेंक पसऱ्याची वचपाचें सुपर मार्केटान वचपाचें जायना कित्याक बारीक रिटेलर आहा आयज तो सफर जाता। पूण सफर जाता अल्टिमेटली कितें जातलें कस्टमर येवपाचो बंद जातलो। आयज तुमकां कळटलें ही आमची आख्खी कॅबरोसीम टू बेनावली कोलवा लायन डेड जालो। हे विशयाचेर कोण एक्शन घेतलो? कोणें तरी एक नियाळ करपाचो। हांव म्हणटा कितें गांवांत जायते आमचे हे आसतले आख्खे लायनीचे एक रिटेलर आसतले ते एकठांय जावपाक जाय आनी एक एसोसिएशन घडपाक जाय। वायन रिटेलर्स आहाय, रिटेल शॉपकीपर्स आहाय आनी पसर सगळे आहाय तेमी एकठांय जावपाक जाय। एक कंबायन हे ज्यो डिस्काउंटेड प्रायसीस जाताय कित्याक आमकां केन्ना दिसता तेंगे प्रायस आनी हे डिस्ट्रिब्युटरांक धाडटाय ते लोवर आसताय पूण आमी कितें करून सर्वायव जावपाचें हे हांव म्हजें म्हणना। म्हजे कडेन आय गॉट अदर सोर्सीस ऑफ इनकम पूण कितें जाता दुसरे जे हेजेरूय डिपेंडंट आहाय आपल्यागे फॅमिली चलयताय कितकून ते चलयतले कित्याक गव्हर्मेंटान एक तेजेर एक नियाळ करपाचो। जे वेरीड जे ऑनलायन येताय आतां सगळे डायरेक्ट डोर टू डोर 5 मिनटांनी 10 मिनटांनी डिलिव्हरी करूं म्हणटाय आनी मागीर हे बारीक पसऱ्याचे बारीक रिटेलराचे कितें फ्युचर? वायन स्टोर म्हाका खबर आहा हांव चलोवन हेजे मार्जीन मेळना 5%। एक बियरा बॉटल 60 रुपयांची आमी तीच गेल्यार तिंगा हिंगा शेकाचेर बेकाचेर डबल जाय पूण आमकां ती एमआरपीचेर 2 रुपये कितें सोडटाय आनी तूं म्हणटाय मागीर वायन देखून तुमी घराको डिलिव्हरी करतले मागीर आनी उरलें कितें? आमचो प्रॉब्लेम जे आहा कोण कानार घेतलो हें म्हजें म्हणणें। फर्स्ट सोल्युशन म्हणटा सगळे रिटेलर आनी वायन स्टोर सगळे एक एसोसिएशन घडपाक जाय ऑल ओव्हर गोवा साउथ गोवा तरी कोणी आनी हो जो प्रश्न आमचे मुखार येता न्हू तो तेमी एक कंबायन्ड कितकून फेस जावपाचो एक तेजे एक हें काडपाक जाय सोल्युशन म्हणटाले। हांव आतां वर्सभर जालो टिवीचेर घेवना कित्याक अशी परिस्थिती जाली आतां लोकांनी ऑनलायनीचेर आमी सगळे वेपारी काबार जाले। बारीक वेपारी म्हणजे आमचे सारखे मडगांवाक अशे बसपी तांकां कितें जाता ऑनलायन कितें जाता आमकां खूब माल पडटा
आमी बारीक बारीक हाडून आमची फॅमिली पोसता तितून आमचे भुरगे हांगा कामां आसता तांकां पोसचें पडटा लायटी बील उदका बील सगळें पळोवचें पडटा कित्याक आमी अशें जाल्यार आतां परिस्थिती आमची ऑनलायनीची एक वस्त कसली बारीक वस्त ऑनलायनीचेर मेळटा मागीर व्यापाऱ्यांनी कितें करपाचें वयल्यान व्यापारी बारीक लोक मिडियम लोक आनी तो टॅक्स GST चड फारीक करता करोडोपती हे चड पयशे फारीक करना ते एडवर्टायजमेंटाक वयता आमी हे लोक बारीक आहा ते टॅक्स फारीक करता 100%चे एक 75-60 पूण आमी फारीक करता आमकां गव्हर्मेंटान हे ऑनलायन केली ती बंद करची म्हाजो आमी सद्या पयलीं पसून सगळे मिनिस्टरा कडेन सगळे भोंवले आमी मिटींग घेतल्यो खूब घेतल्यो पूण कितें जाता ते ऑनलायनीक आमकां चान्स दिना ते ऑनलायनीक ते पयशेकार लोक ते ऑनलायन चलयता कित्याक खावपाची वस्त कसली वस्त बारीक वस्त ती मेळटा एक सुये पोतान सूत बसून ते ऑनलायनीचे मेळटा आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता हे बारीक लोक वेपारी ऑल गोवा ते सद्याक काबार जाल्ले आसा तांकां तुमी फूल सपोर्ट हांव जावं BJP काँग्रेस आमची सगळे पार्टी कडेन मागता हे तुमी लक्षांत दवरा फ्युचर आमचो कसो वयता आनी आमच्या भुरग्यांक फ्युचर आमी शिक्षण कशें दिवचें कित्याक हेजेर आमचें पोट आसता आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता ज्या हें ऑनलायन बंद करची आतां एक मॉल हें तें एक बरें आसा ऑनलायनीन आमकां सामकें काबार केल्या गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.